In a press conference, former PWD Minister Sudhin Davlikar has said that the state government is running on huge debts, while the government is yet to make payments to respective stakeholders. Sudhin is of the opinion that the debts will not be cleared immediately, for which developmental works will have to be curtailed for a period of time. Sudhin also addressed the situation of sugarcane farmers with regards to the Sanjeevani sugar factory that is shut at the moment. With respect to Kala Academy, Sudhin has asked the Chief Minister to approach IIT Mumbai before carrying out works related to Kala Academy. Here's more. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचो वाढदीस बरें काम केलां ताणें संबंद भारतांत ताका शुभेच्छा आजच्या दिसाच्यो आनी देवान ताका उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें भारताची सेवा करपाक. आजची पत्रकार परिशद आपोवपाक कारण मुख्यमंत्री काम करपाक मुखार सरला, बरें काम करता विदीन टायम लिमीट. ताणें पावसांत जी घरां डॅमेज जाल्ली, पीक जमा जाल्ली, तांकांय पयशे दिले, ताचें अभिनंदन करता. पूण कॅबिनेटांत एक वाच्यता ना आनी कॅबिनेटांतले मंत्री आपल्या जाय तशें उलयता. सगळ्यांत पयलो विशय हांव घेता साखर कारखाना. भाऊसाहेब बांदोडकरान हो साखर कारखाना 1972 तयार केलो. ताचे फाटल्यान एकूच उद्देश आशिल्लो की गरीब जे शेतकरी आसा, टेनंट शेतकरी आसा, तांकां हातभार लावचो. आनी ते विजन दवरून ताणें हो कारखानो चालू आशिल्लो. ताका विविध क्षेत्रांतले मंत्री कार्यरत आशिल्ले आनी हो कारखानो कोऑपरेशन डिपार्टमेंटाच्या अंडर आशिल्लो आसा, आतांय आसा. पूण फाटल्या माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान एक डिसिजन घेतलें आनी कॅबिनेटान डिसिजन घेतलें. स्वता त्या वेळार एग्रीकल्चर मिनिस्टर विजय सरदेसाय आशिल्लो आनी हें डिसिजन अशें घेतलें की हो जो कारखानो आसा तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा अंडर येवचें, कारण हातूंत ज्यो गोश्टी आसा त्यो एग्रीकल्चरा कडेन आसा. आनी हें ऑलरेडी कॅबिनेट डिसिजन आसतना आजून तें डिसिजन फॉलोअप जावना. हेच्या फाटल्यान हेतू कितें हें लोकांक कळपाक जाय, शेतकऱ्याक कळपाक जाय. कारण ह्या दिसांतले पळय म्हजे कडेन 2 पेपर आसा. एक आसा पुढारी आनी दुसरो आसा तरुण भारत, आनी दोगांय पेपराचेर वेगवेगळे स्टेटमेंट आसा. कॉर्पोरेशन मिनिस्टर म्हणटा की अंदू हो कारखानो सारको जावचो ना म्हणून, आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणटा की खंयच्याच परिस्थितींत आपूण हो कारखानो बंद पडपाक दिवचो ना. एकटो म्हणटा 6 कोटी रुपया ताका खर्च आसा म्हणटा. हांव सरकाराच्या नदरेक हाडूं शकता की हे 6 कोटी किंवा आज बसून जे 110 कोटी लॉस जाला अशें म्हणटा ते जवळ जवळ 15,000 शेतकरी, 1300 कुटुंबां आनी ताचे पयलीं 2200 कुटुंबां ह्या हेचेर डिपेंड आशिल्लीं. ऑन एन एवरेज ह्या मनशांचेर इतले पयशे खर्च करप हाचो अर्थ असो न्हय की तो डबघाईक आयला. आमी अशेच पयशे काडून 2000 कोणा 1 लाख कोणा 1,500 कोणा हे दिता. हो तरी शेतकरी वर्ग आसा आनी शेतकरी वर्गाक हातभार लावप हे गव्हर्मेंटाचें काम आसा. आज शेतकरी वर्गाची परिस्थिती अत्यंत वायट आसा. सबंद पावसांत जे शेतकरी वर्ग आसा ऊस पिड्ड्यार जालाच, पूण त्याच बरोबर बागायती आसा त्यो सुपारी सगळी झडिल्ली आसा, केळी सगळ्यो मोडिल्ल्यो आसा. जे पीक भाताचें आशिल्लें तें बुडलां. तांकां ज्या तरेन तें भात मेळपाक जाय तें काडूं शकना. नडणी म्हणटा ती चड जाल्ली आसा, ती काडपाक लेबर एक्स्ट्रा घालचे पडल्या. आनी त्या खातीरूच मुख्यमंत्र्याक म्हजो मना पासून आवर्जून रिक्वेस्ट आसा की ताणें हाजेर ह्या सहकारी कारखान्याचेर सुतोवाच करचें. कारण दोनूय मंत्री वेगळे वेगळे उलयता आनी जे डिसिजन कॅबिनेटान घेतलां तें इम्प्लिमेंट करचें, तें काडून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन दिवचें इमिजिएट.
कारण अग्रिकल्चर इज द बेज ऑफ शुगर फॅक्टरी अशें जर धरलें जाल्यार तें अग्रिकल्चरा कडेन येवपाक जाय, जे डिसिजन कॅबिनेटाचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान घेतिल्लें. तांकां जो पेमेंट करपाचो उरला तो बेगिनात बेगीन करचो, आनी जो सिजन आसा साखरेचो तयार करपाचो तो बेगिनात बेगीन चालू करपाक. थंय 6 कोटी वता, 7 कोटी वता, 8 कोटी वता. आज आमी पळय आर्बिट्रेशना लागून जवळ जवळ 300 कोटी रुपया दिता. येता हांव ताजेर, हांवें विशय हाडलो तो. आनी हे सगळें करता आसतना शेतकऱ्यांक कसो फायदो जातलो, कसो हातभार लागतलो हे सरकारान पळोवपाचें, हें सरकाराचें काम आसा. कारण सबंद भारतांत शेतकरी हो आर्थीक वेवस्थेचो कोणो आसा आनी शेतकऱ्याक जर हातभार लायना आसत जाल्यार सबंद आर्थीक कोणो, जसो इकॉनॉमी आमची पिड्ड्यार जाल्या तशी पिड्ड्यार जायत रावतली आनी डिटोरिएट जायत रावतली. जाल्याच ती आनी डिटोरिएट जातली. दुसरो जो आसा ते हांवें म्हटलें 2 मंत्री आसतात, 2 मंत्री आपल्याक जाय तें उलयता. हें बंद जावपाची आवश्यकता आसा. एक वाच्यता, कॅबिनेट म्हटल्या नंतर एक वाच्यता आसपाक जाय आनी ही एक वाच्यता कितें हें तांणी पळोवपाची आवश्यकता आसा मुख्यमंत्र्याक. आनी मुख्यमंत्र्यान हेचेर सुतोवाच करचो, कारण पब्लीक आर लुकींग एट हीम विथ अ गूड सायड, विथ अ गूड इमेज. कारण शेतकरी वर्ग ताणेंच सुतोवाच केला की शेतकऱ्याक आमी त्रास करचे ना म्हणून, आनी शेतकऱ्या खातीर ताणें हे इमिजिएट सुतोवाच करचो अशें म्हाका दिसता. प्लस बाकीच्यांक अग्रिकल्चर मिनिस्टरा कडेन हांव मागता की बाकीच्यांक जे पयशे दिवपाचे आसा, बाकीचे जे लॉस जाल्या ताणें फक्त पेडणे आनी बाकीचे फोंडा तालुक्यांत थोडे दिल्या, पूण बाकीचे भरपूर लॉसीस जे जाल्या ते लॉसीसाक बेगिनात बेगीन ताजो सर्वे करचो. खुबश्यो माडयो कुळागरांनी पडल्या, माड उंटल्या, मोठीं झाडां कुळागरांत पडून कुळागराचें मोठें नुकसान जालां, भाटांतलें नुकसान जालां. आनी तें सगळें नुकसान जरी सगळें भरूंक शकले ना जाल्यार फूल तरी पाकडी अग्रिकल्चर मिनिस्टर हो खरें मन बसून काम करणारो मनीस, ताणें बेगिनात बेगीन तांकां हातभार लावचो. दुसरी गोश्ट आसा ती कला अकादमी. विधानसभेंत आनी भायर कितलेशेच सुतोवाच मंत्र्या कडेन आयकले आनी कला अकादमी आमी कंप्लीट नवी बांदतले म्हणून आयकले आनी ताचेर टिका जाले नंतर गुमजाव केले. मागीर स्ट्रक्चरल ऑडिट करपाचें ठरयलें आनी स्ट्रक्चरल ऑडिटाक 2 जाणांक दिले, एक गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आनी मुंबयची एक संस्था. आनी दोगांचे जे रिजल्ट आयल्या ते भिन्न आयल्या. भिन्न येवन सुद्दां ते सारकेच म्हणून एक स्टेटमेंट हांवें वाचलो. तो ताणें दिला की ना हांव नकळो, डिफरंट जरी आसले तरी ताणें असो स्टेटमेंट दिलो की दोनूय सारकेच आसा, स्ट्रेंथनिंगूय सारकें आसा, ऑडिटींग केलां तें, आनी रिपेर एंड स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथनिंग आर द 2 डिफरंट इश्यूज. म्हाका हे नदरेक मुख्यमंत्र्याचे हाडपाक जाय. आनी अश्यो गोश्टी जेन्ना एकटो रिपेर म्हणून दिता आनी एकदां स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथनिंग म्हणजेच फावंडेशनांतल्यान जे स्ट्रक्चर तयार जाता, मागीर ते बेस कॉलम आसूं किंवा पायल्स फावंडेशन आसूं, हे सगळें टेस्ट करपाची गरज आसा. आनी अश्यो एजन्सी गोंयांत आसा की ना हें म्हाका खबर ना. कारण जुवारी ब्रिजाक आमी IIT मुंबयच्यान मनीस हाडटाले, अजून हाडटा दिसता म्हाका इतलेंच दिसता हे दोनूय रिजल्ट मुख्यमंत्र्यान. कारण कला अकादमी हेचे विशीं प्रत्येकाची आस्था आसा, गोंयचो जो कला क्षेत्रांतलो मनीस आसूं किंवा, कारण जे कोण आर्किटेक्टान काम केलां चार्ल्स कुरेया हे एक नामांकीत आर्किटेक्ट आसा आनी तांणी केल्ल्या कामाचेर कोणीय उलयता आसतना खूब विचार करपाक जाय. आनी त्या खातीरूच हे जे दोनूय हे आयल्या, म्हजो रिक्वेस्ट मुख्यमंत्र्याक की ताणें IIT हे दोनूय धाडचे आनी तांचो सुतोवाच केले नंतरूच ताका हातभार घालचो. रिपोर्ट पब्लीक करतलो जाल्यार करूं ते, त्या बद्दल हें ना. पूण म्हाज्या म्हायती प्रमाणे हे 2 रिपेर आनी स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथनिंग जें आसा हे वेगवेगळे गोश्टी आशिल्ल्या कारणान
ताणें IITची हें घेवची आनी ओपिनियन मुंबय IIT आनी थंय तशे मनीस आसा आनी तातूंतल्यानूच त्या नंतर हाजेर मुखार वचचें हाजेर डिसिजन घेवचें मुख्यमंत्र्यान. दुसरी गोश्ट आसा व्हेरी इम्पॉर्टंट इज आमकां एश्युरन्स दिलें मुख्यमंत्र्यान की आमी जाय तितलेच पयशे घेता. मान दिला जाय तितले पयशे घेताय आसात. पयलीं म्हणजे गोवा गव्हर्मेंटान मांडवी ब्रिजाचेर जे पयशे मागिल्ले 289 कोटी कितले तातूंतले 200 कोटी दिले. आतां मांडवी ब्रीज बांदता आसतना GSIDCन नाबार्डा कडच्यान पयशे घेतले. आतां टू वे पयशे आयल्या, नाबार्डा कडच्यानूय पयशे घेतल्या, हांगच्यानूय पयशे येता. लोकां मदीं संभ्रम निर्माण जाला. मुख्यमंत्र्यान आनी फायनान्स मिनिस्टरान क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा की हे नाबार्डाचे पयशे हे पयशे आयल्या नंतर पे केले काय कितें. हो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. नाजाल्यार मागीर बँके सारकें जातलें. बँकेक एका ह्याचेर एक कडेन बँके पयशे घेता आनी परत ताजेरूच दुसरे बँके वचून पयशे घेता. तशें जावपाक जायना. ती मॅसेज वचपाक जायना. सो तें क्लॅरिफिकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी त्या नंतर आज बसून 100 कोटी 200 कोटी 100 कोटी आनी परत काल हांवें वाचली गोवा दुताचेर एक एडवर्टायजमेंट. जी एडवर्टायजमेंट आयल्या ती परत 100 कोटी आसा. कितें हांव म्हणना पूण आतां जे पयशे घेतल्या ताका आमकां आन्सर दिल्ले की हे सगळे डेव्हलपमेंटा आमी पयशे वापरता म्हणून. म्हाजे म्हायती प्रमाणे जवळ जवळ 60% वयर पयशे हे सॅलरीकूच वता. त्या नंतर जे फाटले सेक्युरिटी आमी घेतल्या ताका हे पयशे वता लोन फारीक करपाक. डेव्हलपमेंटा एज ऑन टुडे PWD 300 कोटी रुपया दिवपाचे उरल्या. ह्याका जवळ जवळ 40 कोटी उरल्या. जैकाक 40 कोटी रुपये दिवपाचे उरल्या. त्यानंतर सिवरेजी 100 कोटी रुपये दिवपाचे उरल्या. आनी हो सुतोवाद आमी एसेंब्लीत केल्लो तेन्ना आमकां सांगिल्लें की हे सगळे 4 म्हयन्यांत मुखार सारकें जातलें म्हणून. म्हाका दिसना आनी त्या खातीर नवीं कामां घेता आसतना हाजेर विचार करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता. कारण स्टेट इज रुईंग टुवर्ड्स डेप्थ आनी हे डेप्थ जर कंट्रोल करतलो आसत जाल्यार डेव्हलपमेंटाक खंय तरी कर्टेल करचो पडटलो अशें म्हाका दिसता.